माल्यार वळतेली शांती सपुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मानवाल्या मेळटेली शांती जेजू कोळकाल्या वाळटेली शांती देवाक मानवाल्या मेळटेली शांती जेजू कोळकाल्या वाळटेली शांती देवाक मानवाल्या मेळटेली शांती जेजू कोळकाल्यार वाळटेली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो जेजून ताचो पाटलाव करूंक केवल दादल्यांक मात्र पोंग ना जेजून ताचो पाटलाव करूंक हर एकल्याक आपयला देखून सायच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयतल्या जायत्यो स्त्रियो जेजूचो पाटलाव करतात मात्र न्ही हाच्या पयलीं तुमी आयकलां जायत्या भुरग्यांक जेजू अशें हाडलां देखून हर एकल्यान जेजूचो पाटलाव करचो गरजेचो पाटलाव करचो म्हळ्यार जेजू सवें सदांच रावचें ताका आयकुचें ताका वळखुचें जाणा जावचें ताका स्विकार करचें सदांच ताच्या एकवटान जियोवचें असो ताजो पाटलाव करून ताज्या एकवटांत रावून जियोवंक आमी सुकल्या ते जेजू लागचें बक्षांनी मागया आनी आमी खरेंच पाटलाव केला तर ताका त्या जिविताक साक्ष जावन जियोवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून हांवें चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना माग सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावो सौम्या काकलोता सौम्या काकलोता क्रिस्ता काकलोता क्रिस्ता काकलोता सौम्या काकलोता सौम्या काकलोता महिमा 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 देवा गुण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्पदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू क्रिस्ता
तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानो घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थया सर्गीच्या भाऊ मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताक संवसारांत तुवें धाडलोय आमची तुझ्या भुरग्यांची सडवण करूंक आनी ताका वळखून ताजो पाटलाव करून ताजे कोर्टांत रावलेला आमकां तुवें जिवीत जोड दिलाय तेचो जिवीत सर्वांनी जोडूंक आनी ताजो पाटलाव करून ताजो तुका विश्वास रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 12-20 कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 12-20 मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना म्हण तुमचे भितरल्या थोड्यांनी म्हणचें कशें मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना तर क्रिस्तकी जिवंत उठोवंक ना आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ तुमचो भावार्थी व्यर्थ तितलेंच न्ही आमी देवाचे फडकिरे साक्षी जाता कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या कित्याक मेल्ली जिवंत जायनात तें खरें जाल्यार ताणें क्रिस्तकी मेल्ल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हूण जालें कित्याक जर मेल्ली जिवंत जायनात तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थच व्यर्थ तुमी आनीकी तुमच्या पातकांतच आसात तितलेंच न्ही क्रिस्त ती मरोन गेल्ली सगळीं नाश जाल्यांत म्हणून जालें इजनी मात्र लेखून क्रिस्त ते आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सगळां प्रास चड निर्भागीपणाचे पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला देवाचे उतारे देवाचे उपकार सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सोमेस्वर जानो नावडा सोम्या सोलोकानो अर्गांदिया देवा सोमेस्वर जानो नावडा सोम्या सोलोकानो अर्गांदिया देवा सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान आवस्वर 8 ओळी 1-3 पर्यंत St. Luke's Gospel chapter 8 verses 1-3 Jesus पटलाव केल्ल्यो स्त्रियो उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर प्रगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पयणकन गेलो 12 जण शिष्य ताच्या संगात आसले देवसरांच्या उपादरांत सोडयलेल्यो
आनी पिड्या शिड्यांतल्यो गुण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताच्या सांगत आसल्यो. 7 देवसरांत सुटका जोडलेली मगदलाची मोरी, कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारभाराची बायल जुआन, सुजान्ना आनी हेर 12 जाणां ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो तीर्सिताली. त्याच जेजूक वळखून त्या जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो, आदल्या हप्त्यांत मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमच्या सोकणा मुखार कित्याक हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयतना या देवाचे उतार दितना म्हाका जायते फावटी ताळ्यान कोरोस येवन कोंकली येता, उस्वास बांदता, दोळ्यांतल्यान दुकान येवतात, नाकांतल्यान उदक वाळटा आनी 2 मिनटां कशें जाता म्हणून तुमकां सांगिल्लें वय मू. तें सांगिल्लें एक हप्त्या भितर सुमार 10-12 जाणांनी म्हाका फोन करून वकाद कितें काणगेचें कितें करीचें म्हण फोन करून फोनाचेर वकाद सांगलां. थोड्यांनी वॉट्सॅपाचेर वकाद धाडला, थोड्यांनी खुद्द वकाद करून हाडला आनी थोड्यांनी डाक्टराक हांवें फोन करून सांगले वेळार डाक्टरान सांगलें वकाद आनी म्हाका दिला. आतां हें सक्कट सांगात दवरल्या मेडिकल शॉप म्हजें ओपन जालां. कितें बगता तुमकां आज आनी सक्कडांनी आनी दिल्लें वकाद कान गेलो जाल्यार फोंडांत आसता. कोणाचें आयकाचें, कोणें सांगलें करीचें तें सोडा, त्या खातीर न्ही तुमकां दाखलो दिवचो. आनी 10-12 जाणां आनी तूं एकलोय दादलो ना. 10-12 जाणांनी म्हाका वकाद दिल्ले आनी एकलोय दादलो ना. सक्कट व्हडली मायो आनी मायो, सासू मायो नात बी नाका. कितें समजता तुमकां? जेजूच्या काळार मात्र न्ही, जेजूच्या काळार मात्र न्ही शिसांचो आनी जेजूच्यो गरजो तिरसिल्ल्यो स्त्रियो आतांच्या काळारय आसा जायत्यो. आतां ह्या एका हप्त्यान मात्र न्ही, हाच्या पयलीं जायत्या जाणांनी हांगा स्त्रियांनी दादल्यांनी सुकोनी न्ही थोडे फावटी पात्रापाक व्हरून दिया आनी ब्रदरांक व्हरून दिया म्हणलें म्हाका सांगूना, तांकां मात सांगला. अर्थ कितें? अर्थ कितें? सक्कड करिनात, सक्कडांक हुस्को मोगना, पूण जेजूचो खरो मोग केल्ली, जेजूचो खरो पाटलाव केल्ली. हे भाव ही भयणी हांगासर सेवेंत आसा जेजू खातीर ताच्या राजा खातीर वावरतात म्हणून कोणाक कळी जाला ती मात्र. आतां जशें म्हणटा न्हू, कोणें रांदून हाडिल्लें, कोणें वकात हाडिल्लें, कोणें वकात तुका वॉट्सॅपाचेर धाडिल्लें, कोणें हें कर तें कर सांगिल्लें तें मात्र न्ही. सोम्याच्या सेवेंत ह्या दैवीक मिसावांती 90% आदार येता स्त्रियांत न्ही दादल्यांत. पयशांचो आदार येता 90% स्त्रियांत न्ही दादल्यांत. हांव कित्याक तुमकां सांगूं सोदतां म्हळ्यार जेजूच्या मोगा खातीर. ओ तांचो त्याग, तेन्ना आमी आज पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत. काल 3 वळ्यो, पूण जायत्या स्त्रियां विशयांत आमकां
आयकोंक मेळटलें. ऐका लुकाचो शुभ वर्तमानावस्वर 8:1-3 वयर कितें बरयलां? जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. आतां हांगा जायत्यो स्त्रियो आसात. कितलीं जाणां जेजूचो पाटलाव करतात आनी कितलीं जाणां जेरूचो पाटलाव करतात हांव नेना. दोगी भयणी आशिल्ल्यो. एकली कळनासतना सुखा नासतना आमच्या मागण्याक रेतरेक येतली, सांगात येतली मुलकी बस स्टँडा पर्यंत. आनी एका रेतेर मंदिराक येतली. एक दीस मुलकी बस स्टँडान सांगाता मेळिल्ल्या वेळार व्हडली धाकटेक म्हणटा, तूं खंय गो जेरीच्या फाटल्यान? तूं खंय गो जेरीच्या फाटल्यान? हिणें कान दिलें, तूं खंय गो ताच्या फाटल्यान? त्या मंदिरांत असल्या येजाकाचें नांव काड. हांव काडिना, तुमी म्हाका सोडून वशा जाल्यार म्हाकाय सोडा ताकाय सोडा. पयलें कावन्सिलींग हांव दिताना जायते फावटी कावन्सिलिंगान म्हाका आयकूंक मेळटलें, फादर वो सेवाक तसो म्हणटा, तो सेवाक अशें म्हणटा, तुमी अशें म्हणटात. हांवें कोणाचें आयकचें? सगळ्यांक सोडा म्हणचें, कोणाचें आयकनाका म्हणचें. ताचें आयकनाका, हाचें आयकनाका, म्हजें आयकनाका, जेजूचें आयक म्हणचें. कोणाचें आयकचें? आयक तूं बापा, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत तो. आयक तूं बापा, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत. खरेंच तुमी जेजूक आयकतात तर तुमी जेजूचो पाटलाव करतात. तुमी मनशांक आयकतात, ह्या सेवकांक आयकतात जाल्यार सेवकांचो पाटलाव करतात. हांव तें सांगता, 30 वर्सां हांव खंयच्याय सेवकाचो हांव पाटलाव करना, खंयच्याय वडिलाचो हांव पाटलाव करना, खंयच्या धन्याचो हांव पाटलाव करना. हांवें पाटलाव करचो म्हज्या जेजूचो. देखीन हांव म्हणटा, पाटलावदार आमी जेजू, पाटलावदार आमी जेजू, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी घेवन कोरीस आमचे, पाटलावदार आमी. आनी हांगा वयर कितें बरयलां? जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो. खंय सरी स्त्रियांक जेजून ये म्हजो पाटलाव कर म्हणूंक ना. म्हणान जाल्यार म्हाका दाखया. पूण शिसांक जेजून कितें म्हळां? दादल्यांक कितें म्हळां? सारकें आयका, स्त्रियांक खंयच्या स्त्रियेक ये म्हजो पाटलाव कर म्हणूंक ना. पूण दादल्यांक जेजून सिमा पेद्रूक धरलें, आंद्रूक धरलें, जाकोबाक धरलें, जुआंक धरलें, कोणाक सुंका काट्या बसल्या लेवीक धरलें. वय तो मातेव आनी कोण? लेवी. आनी जाक्यावाक धरलें, आपूण सकला. पळया न्ही. पूण जेन्ना स्त्रियो जेजूक वळखल्यात, जेजूक ती चिटकाल्यात. जेन्ना स्त्रियो जेजूक वळखल्यात, ती जेजूक चिटकाल्यात. पूण दादले कोणी चिटकाल्ले दिसनात. आज स्त्रियांक वयर धरता आमी चिंते नाकात. असल्या स्त्रियांक आनीक चिटकोन रावंक अवकाश. आनी आमकां दादल्यांक तांकां पळोवन तांचे वरी जावंक आमकां एक वेलकम, स्वागत, आपोणे. आयकया, शीस आसात जेजूक. आतां आयका, पयली वळ कितें म्हणटा? उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पयणकन गेलो. जेजू येतालो, जेजू सांगता शिसे आसताले. आमकां येदोळ पर्यंत आमचो अभिप्राय कितें? जेजू आनी ताची शीस मात्र म्हणून. पण आमकां हें देवाचें उतर आयकूंक मेळच्या पयलें तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत कितें आसलें? जेजू येतालो आनी ताचें शीस ताचे सांगत आसलें म्हणून, वय मू. पूण हांगा सारकें पळया, ताचे शीस मात्र न्ही, कोण आशिल्ली? 12 जाण शीस. 12 जाण शीस आशिल्ले. ताचे सांगता आसले. ताचे सांगतात आशिल्ले. देवसरच्या उपद्रतां. पळया.
हे भारताशीच मात्र नाही. आता ऐका, देवसाराच्या उपाद्रांतावन सोडयलेल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गूण जाल्ल्यो कोणाक जेजू थंय जिवीत मेळना त्यो स्त्रियो जेजूक चिटकोन रावल्यात. देवसाराच्या उपाद्रांतावन नांव दिलां थंय मुखार, मात न्ही पिडे शिडे तोंड बऱ्यो जाल्ल्यो. आनी थोड्यो स्त्रियोय ताचे संगता आसल्यो. नंपरोसो दैत्यो न्ही थोड्यो. नांवां कोण कितें ती मुखार? 7 देवसारांतावन सुटका पळय जोडली. गे 7 देवसार आसले गे मगदलेन मरी येते. हांगा देवसारची शिकोवन दिताना, ह्या सुटकेच्या मागण्या वेळार पयलीं शिकोवन दिताना तुमकां हांगा दैत्य दाखल्यावन दिता. मरी मगदलेना थंय 7 देवसार आसले. त्या 7 देवसारांनी तिका प्रदवारीन केल्ली, वेश्ये केल्ली, बाजारी स्त्री केल्ली. त्या प्रद्वारपणांत त्या बाजारी जिवितात त्या वेश्ये जिवितात तिका मुक्त केल्लें कोणें? सुटका दिल्ली कोणें? सोडवून दिल्ली कोणें? ते जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत ती पाटी वेता गी. पळय गे भाव भयणीनो, देखून जेजूची खरी वळख जाल्यार, जेजू तातूंत खरेंच तुका जिवीत मेळना जाल्यार तूं मागीर जेजू खातीर निमाणो श्वास पर्यंत साक्ष दिवंक शकताय. आनी हांगा आसात नांवां, ती नांवां हेपटी वाचून काड. मगदलाची मरी, मगदलाची मरी, कुजा नांवाच्या हांगा हेरोदीच्या मात्र आसली न्ही. आतां मगदलाची मरी हांगा मात्र आसली की जुवांस वांजेला वचो 20 वळी 1 काय का? जुवांस वांजेला वचो 20 आनी वळी 1. आयतारा फांत्या फरार उजवाडचे आदी मगदलाची मरी. ही कोण मगदलाची मरी? ही मगदलाची मरी कोण? ज्या घडये तिका सुटका लाभली जेजू तावन, त्या घडये तावन तिणें जेजू सांगात सांडूंक ना भाव भयणीनो. ज्या घडये तावन तिका जेजूची वळख जाली, जेजू तावन तिका सुटका मेळ्ळी, जेजू तावन तिका बोक्सांनी लाभलें, जेजू तावन नवें जिवीत तिणें जोडलें, त्या घडये तावन जेजूचो सांगात तिणें सांडूंक ना. ह्या राणी सांडल्यार तिणें सांडूंक ना. हांगा पळया, जेजूक निके पेला पोंडान दवरून सकट गेल्यात पांत्यार उजवाडच्या आदी उजवाडच्या आदींच मगदलाची मरी फोंडासरशी आयली. कित्याक ती गेल्या? काल्या कुसली कोट जाय गी. कित्याक ती पोंडासरशी गेल्या? सकाळी उजवाडच्या आदीं गेल्या. कोणाक आपण वरनासतना ती गेल्या? तितलो मोग तिका कोणाचो? तितली चिटकाल्या ती कोणाक? आनी थंय मुखार गेल्ल्या उपरांत थंय त्या समाधींत जेजूची कूड नाचलेल्या वेळार ती कितें म्हणटा? कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुजे विने जियोंक नाका तुका हांव आयला. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या राया, कोणे वेला म्हज्या जेजूक, कोणे वेला म्हज्या राया, कोणे. आज मगदलेनाच्या मरये बरी तुका जेजून सुटका दिल्या तर, तुजी पदकां बोगसयल्यां तर, तुजी पिडा गूण केल्या तर, तुजे ते असल्या देवसरान धांवडयलां तर, आज भाव भयणीनो मगदलाच्या मरये बरी तुवें आनी हांवें हर एका स्त्रियेन निमाणो श्वास पर्यंत जेजूक विश्वासी रावंक जाय. रावण आसांगी आमी, जेजू मोकर नासावंगी, जेजू चिटकोन आसावंगी म्हूण आमकां आतां विचारी. ह्या काळांत तसल्यो पळोवंक मेळनात. मगदलाच्या मरये बरी कोणी स्त्रियो पळोवंक मेळनात. रेतरेखायल्यो पळोवंक मेळटात, मागण्यो करच्यो पळोवंक मेळटा, पूण जेजूच्या मोगान भरलेल्यो, जेजू खातीर त्या करूंक मुखार सरतल्यो. कोणी नातल्यारी सकाळी उजवाडच्या आदीं मरी पळय उठोन गेली, भेनासतना, कोणाचो सांगत नासतना. तशें धैर्यान वचोंक, ह्या जेजूची येवंक, धैर्य घेवंक असल्यो स्त्रियो आजकाल ना जाल्यात. कोणाचे गण्य केलें गी मरी मगदलेनान? कोणाची कितें परमिशन घेतलें गी? अशेंत गी तेंचे जेजूक मेळ्ळेत गी. तिजी एकच कंत आसली, शिळा कोण लोळयता म्हजे खातीर म्हणून.
शिला कोण काल तो व्हिडिओ बाबा डेनिसान म्हाका धाडलो. सोजेरां पैकी जायते सोजेर आसात सक्कड संवसारी रितीन आर्मीत तुम्ही पळयतात ते देशा खातीर कितलो त्याग करतात. पूण त्या सोजेरां पैकी एकलो आसलो सदां न्हीत सकाळीं दनपारां सांजे दिंबेर पडोवन मागणें करनासलो. सुखान आसतना ताज्या शर्टाच्या बोल्सांत ल्हानसो पवित्र पुस्तक आसतलो आनी उरले सक्कड सोजेर ताजो तमाशे करताले. मात्र आर्मी ऑफिसर सयत तूं खंय हांगा तुका कितें धर्म प्रगट करूंक न्ही तूं आसा आर्मींत देशाची सेवा करूंक हांगा मागणें करूंक म्हूण तुका हांगा एडमिशन दिवंक ना हांगा तुज्या देवा विशयांत उलोवंक तुका हांगा हाडूंक ना म्हणून ताका जोर करतालो. आनी हेर सोजेर ताजे तमाशे करताले तुकलायताले. जाल्यार हो सोजेर देवाच्या मोगान बरलोलो हर एक दीस मागण्यांत करसितालो. वेळ मेळिल्ल्या वेळार दिंबेर पडटलो आनी ताका वेळ मेळटना पवित्र पुस्तक वाचून तो आसतालो. रेविंगड तुजो देव तेदो व्हडलो देव गी असली देव गी म्हणून ऑफिसरान ताका चॅलेंज केलें. चॅलेंज केलें मात्र न्ही सांगलें हांवें सांगलें बरी कर ही चावी काण गे ते कटारा गाडी आसा जीप आसा वस स्टार्ट कर आनी ते एक कंदक आसा कंदकाच्या त्या तुदयेर तूं वचून रावय. सोजेर म्हणलो म्हाका ड्रायव्हिंग येना सर म्हाका ड्रायव्हिंग येना सर म्हणालो. ड्रायव्हिंग येना तुजो देव आसा म्हणटाय तुका ड्रायव्हिंग येना जाल्यार कितें देव ना तुका. ऑफिसराची ऑर्डर गेलो चावी काडून गेलो आनी गाडी स्टार्ट करून वर करेक्ट थंय कणकाच्या तुदयेर रावयली. सक्कड सोजेर विजमीत पावले मात्र सक्कड सोजेरांच्या दोळ्यांतल्यान ऑफिसराच्या दोळ्यांतल्यान दुकान देंवली. तुमी चिंता बरो कित्याक हाका ड्रायव्हिंग येना पूण ताणें गाडी चलयली आनी थंय वचून रावयली. तें व्हडलें अजाप न्ही विजमीत न्ही. ऑफिसराक कळीत आसलें ताणें जाय म्हणून त्या गाडयेची बॅटरी काडून दवरली. बॅटरी नासतना गाडी स्टार्ट जायना. त्या गाडयेची बॅटरी ताणें खाण दवरली आनी हाका म्हळें चावी दिवन वच गाडी स्टार्ट कर आनी त्या कणकाच्या तुदयेर वचून पार्क कर. देवाचेर इतली फाती न्ही ह्या सोजेराक चावी व्हरता आनी गाडी स्टार्ट जाता व्हरून थंयसर रावयता. कोणें चलयली गाडी कोणें चलयली गाडी. छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं ए छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं बनती दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है. अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है. अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है. दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाते हैं. कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है. देवाचे उतर आमी जायते आयकोवेत भाव जायत्यो रिती करीत. पण जर तर मोरी मागदलेनाक मेळिल्लो तो मोग तिणें दाखयल्लो तो मोग आमकां जेजूचा लाभला तर आमी दाखयना तर आमचो संबंद जेजू कडेन काली कितें म्हणटात आर्टिफिशियल म्हणटा आमी इंग्लिशांत नाम के वास्ते आनी हांगा म्हणजे काम के वास्ते. भाव भयणी न्हू तुका हो भावार्थ आसा गे म्हणलें सवाल. तुजो संबंद जेजू कडेन इतलो कितें म्हणटात निकट संबंद म्हणटात न्ही कन्नडांत. निकट म्हळ्यार क्लोज रिलेशनशीप. इंग्लिशांत आनी कितें म्हणटात इंटिमेट रिलेशनशीप. चेड्याक आनी चेडवाक इंटिमेट रिलेशनशीप म्हळ्यार कितें तुमकां समजता. इश्टा इश्टीक बारी क्लोज रिलेशनशीप कितें म्हळ्यार तुमकां समजता. पूण ताज्या वनी चड इंटिमेट क्लोज रिलेशनशीप तुज्या आनी म्हजें आमचें जायचे जेजू सवे. आनी तें रिलेशनशीप आसलें तो संबंद आसलो मरी मागदलेनाक. मात्र न्ही तिका एकल्याक मात्र न्ही मुखार कोणा नांवां दिल्यात
कुजा नावाच्या हेरोदीच्या कारभाराची बायल जुवान तिच्या विशयी चड बरो ना खाली एका जाग्यार मात कुजा नावाच्या कुजा कोण हेरोदीचो कारभारी ताची बायल कोण जुवान जुवान सुजान्ना आता जुवान म्हणटाना जुवान्ना जुवान्ना काजार जातास रडून फायदो ना हें बरें येता तुमकां पूण जुवान्ना जुवान्ना जेजू सोमो केल्यार तुका कांय उणें ना देखून हें जुवान ना तें खास जाल्यार मात्र कांय फायदो ना पूण जेजू सोमो केल्यार कांय फायदो ना आसा म्हणलें की कांयच उणें ना सुजान्ना मात्र न्ही आनी हेर साबार जाणां तांची नांवां दिवनात कित्याक जुदेवांनी स्त्रियांक ती केदेकेक दवरले जुदेवांच्या कितें संस्कृतींत जुदेवांच्या तुमी रिती रिवाजींत सगळ्या पवित्र पुस्तकां वय मू स्त्रियांक ते चड मुखार दवरना दादल्यांकच जाल्यार हांगा जेजूचो मोग केल्ल्यांक पळय जेजूच्या सांगाता कशें दाखोवन दिलां पळय आतां हांगा मात्र आसलें न्ही ती जोहांच्या एवांजेलियांत वचो 20 आनी वळ 25 ते 27 ऐका जॉन 20 वर्स 25 to 27 कुर्सा मुळांत पर्यंत ती सांगत आसात भाव भयणीन ऐका जॉन 20 and verse 25 to 27 आमी सोम्याक पळयलो म्हणून जॉन 19 वर्स 25 to 27 जॉन 19 25 to 27 हेणे जेजूची आवय ताचे आवयची बहीण क्लेओफासाची पतीण मरी आनी मगदलाची मोरी पळ्या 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 नांव परतून सांग पळयात आतां मागीर मरी विशय मागीर आयकुया बिकॉज कशें जेजू तिचो संबंध सुरवेर आखेर पर्यंत कोण कोणती नांवां जेजूची आवय मरी ताचे आवयची बहीण क्लेओफासाची पतीण मरी आनी एकली मरी क्लेओपासाची पतीण मरी आनी मगदलाची मोरी पुऱ्या मोरी येत त्या काळात दुसरी नांवां नासतलीं म्हणून मोरी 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 जेजूची आवय क्लेओपासाची पतीण मगदलाची मोरी वाचती ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली वळ्यांनी कुर्सा बगले पर्यंत मरी मगदलेन थंय पर्यंत आसा आतांच्या उपरांत जिवन जाल्या उपरांत आतां आमी पळय थंय आसा पूण जेजूची आवय केदना पर्यंत जेजू सगळें आसा लुकाच्या वांजेलांत आवास्वर 1:26 जॉन लूक चॅप्टर 1 and verse 26 कितें म्हणटा 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले कांकवारी सरशी पाठयलो हिका दाविदाच्या घराण्याच्या सुजे नावाचे एक दादल्या लागीं करार जाल्ले त्या अंकवारीचें नांव मोरी त्या घडयेत हांव न्हू पळया न्ही ती प्रसूत जाल्ल्या घडये ती प्रसूत जाल्ली कोणाक जेजू पळय मू तरी पयलो संबंध जेजू कोणाचो जेजू सवें पयलो संबंध कोणाचो या जेजूचो मनीस जाल्ल्या मनशा रुपार संवसाराक आयिल्ल्या जेजूचो पयलो संबंध कोणा कडेन हांगा आवय बापाय विशयान हांव शिकोवन दिताना तुमकां समजता ह्या इनरी लिंगा वेळार तुमकां समजता कोणाचो पयलें संबंध जेजूक आपल्या आवय सवें पयलें संबंध हर एका मनशाक आपल्या आवय सवें देखून सवतोवपा जसो हांगा नियाळ दितना सांगचें तुज्या म्हज्या आमच्या पेल्या पैकी पयली जावन आवय आवय बापायक मान दे उतरांक तांच्या कान दे केदींच तांकां दुखय नाका मोगाक तांच्या स्थान दे केदींच तांकां दुखय नाका मोगाक तांच्या आतां मरी असो संबंध पळया जेजूक प्रसूत जाल्ल्या घडयेत ओडोल तुमी आयकलें खंय पर्यंत खावनेन तावन कुर्सा पर्यंत कुर्सा मळी आसा देखून ते एक गीत आसा न्ही कुर्सा मळी मोरी माता आयकला म्हूण एक आवय जावन पळय तिणें मोदें जावन तुजें काम तूं कर रे म्हजें काम हांव करता म्हणून जावं परो जेन्ना जेजून तिका सांगलें लुकाच्या वांजेलांत वचो 2 आनी वळू 7:8
ती कंत काडटा 3 दिसा उपरांत देवाळान तांकां मेळटा आनी ती कंत काडटा अशें कित्याक केलें पुता म्हणून जाल्यार तो कितें म्हणटा आयका लूक चॅप्टर 2 वर्स 48 ताका तें पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें आतां 12 वर्सांच्या प्रायर जेजून ताची कितें परगट जिणी सुरू करूंक ना 12 वर्सांच्या प्रायर जेजून ताची परगट जिणी सुरू करूंक ना केदाळ केल्ली 30 वर्सांच्या प्रायर जुवांक लागचें पयस स्नान घेवन जॉर्दान न्हंयतलो भायर येतास देवाचो प्रेरकात मुजेर आसा म्हणून थंय तावन वयमू दुबळ्यांक बरी कोबा परगट वयमू पूण 12 वर्सांचो आसतना तूं खंय आसतालो देवाळांत आसतलो आतां एका 3 दिसा उपरांत ताका तें पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव व्हड कंती दुकान तुका सोदून आशिल्लें हांव पण थंय जाल्यार 12 वर्सांचो भुरगो जाल्यार आवय सोदून येता आवयक भुरग्याची कंत आसा जावं प्रो जेजू आवय वनी चड बापाक लागीं आसा कोण कित्याक मागीर तो सांगता न्ही मुखार एका ताची जाप कितें ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आशिल्ल्यात पळया भाव भयणीनो जितलो संबंद जेजूक बापा सवें आसलो तितलो संबंद तुका आनी म्हाका ह्या मरयेक जेजू सवें ह्या हेरांक मनशाक जेजू सवें आसूंक जाय जेजूचो संबंद कोणा सवें आपल्या आवय वनी चड बापाय वनी चड ताचो संबंद कोणा सवें आसलो बापा सवें आसलो वय देखून तो कितें म्हणालो कित्याक तर हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय तुमी नेणा आशिल्ल्यात ताणें उलयलेल्या ह्या उतरां तितलेंच पुरो वयमू आतां पळया आवय वनी चड बापाय वनी चड जेजूचो संबंद कोणा कडेन सर्गीच्या बापा कडेन वयमू तरी हांगा मरयेचो संबंद कोणा कडेन जेजू कडेन वयमू देखून संवसारी जिवितांत भाव भयणी तुजो आनी म्हजो संबंद अशें जेजू सवें आसूंक जाय कशें जेजूचो संबंद बापा सवें आसलो आतां जेजू सवें आमचो संबंद आसत जाल्यार हाजे पयलीं तुका सांगलां आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवाचो वयमू आपापीस आमी बापा सवें संबंद दवरून घेता ना जेजू सवें एकवटल्यार आमी बापा सवें एकवटलेल्या बरी वय की न्ही जेजू सवें आमी एकवटल्या पवित्र आत्म्या सवें एकवटलेल्या बरी वय की न्ही जेजू सवें आमी एकवटोंक ना जाल्यार बापा सवें एकवटोंक सादगी पवित्र आत्म्या सवें एकवटोंक सादत ना देखून तूं जेजू एकवटांत रावचें जेजू एकवटांत रावचें चड गरजेचें देखून तुमच्या संवसारी जिवितांत तुमी घोव बायलांनी एकामेका कितले तुमी लागीं आसा ताज्या वनी चड घोवान जेजूकय बायलेनी जेजूक चड लागीं आसचें चड गरजेचें भुरगीं बाळां आवय बापाय कितले लागीं आसा ताज्या वनी चड भुरगीं आनी जेजूक लागीं आसचें चड गरजेचें तुमी एका सेवाक कितले लागीं आसा ताज्या वनी कितल्याकी वर्त्या मापान जेजूक लागीं आसचें ताका तुमचो कन घेवचें चड गरजेचें तो संबंद जोडीचे हांगा स्त्रियो आमकां ती देख दितात जावं दी मोरी जेजूची माता जावं दी मोरी मागदलेन जावं दी कोण ती सुजान्ना जावं दी हेर जुआन्ना आनी कोण हेर स्त्रियो आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानीक आनी वाचती वळ ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली भाव भयणीनो जेजूच्या मोगान तूं आसा एकवटान तूं आसा जाल्यार तुका जेजूच वाट दाखयता आनी ह्या स्त्रियांनी कितें केलें ह्या स्त्रियांनी जेजू सवें आसलेल्या स्त्रियांनी कितें केलें वाचती वळू परत्यान ही स्त्रियो आपल्या दुडवा बदकान न्ही कोणाचे सोरनाण आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली पळया जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांचो जेजूचे शीस खरे शीस जेजू कोण एकवटल्या जेच्या त्या सेवेंत आसात मात न्ही सुवार्थ परगट करनासतात राजा खातीर वावर करनासतात तांच्यो गरजो सुदारसिताली ती कालें सुवार्थ परगट करिनातली करतली पूण ती सुवार्थ परगट करतली करनेन काल इस्स शिकोवन हांव आयकोन आसलो सांजेर आतां पवित्र आत्म्याची देणी व्हरती गी पवित्र आत्म्याची फळां व्हरती तुमी सांगा आमी सेवाक देण्यांनी भरल्या तुमी भावार्थ फळांनी भरल्यात देणी व्हरती गे फळां व्हरती सांगून भियेतात
कोरीन घरां पहिल्या पत्रांत अवस्व 13 वळी कितें म्हणटा का 1 Corinthians chapter 13 verse 1 कितें म्हणटा का मनशांच्या आणि देवदूतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी सर भासांनी उलोवंक तुका देणे मेळना जाल्यार मुझे थंय मोग ना जायत तुझे मोग ना जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी कितली देणी आसोनी आसो पवित्र आत्म्याची सबार कितली नवो देणी सगळी देणी तुका आसोनी तुझे थंय हे पवित्र आत्म्याचे फळ ना जाल्यार मोग म्हणलें हांव आवाज करतले वाटले बरी किणकिणतल्या तळा बरी किणकिणतल्या एका तळा बरी प्रभात करचे देणे म्हाका आसा आणि गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसा वा एक कडे सो पर्वत आणि वो पर्वत अनेक कडेन वसोसे करची ताका कितें म्हणटात आमी परमोची सकत म्हाका आसा भावार्थ म्हाका आसत तरी भावार्थ म्हाका आसा जाल्यार मुझे थंय मोग ना जायत जाल्यार फळ जावन आसचे मोग जावन दी उरली फळां जावन दी ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय ह्यो स्त्रियो हांव कित्याक तुमकां असो दाखलो दिता ह्या स्त्रियांत पवित्र आत्मे देणी नातलें जावं परत सुवार्ता परगट करची ह्या भावार्थाक साक्ष जावची पूण ह्या जेजूक वळखल्या जेच्या कोटांत स्त्रियांत पवित्र आत्म्याची फळां आसली तो खरो मोग आसलो देखून ह्यो स्त्रियो कितें करताल्यो जेजूच्यो आनी ताच्या शिष्यांच्यो गरजो सुदारसितली आतां एक मात्र न्ही फळ एक म्हाका मोग मात्र आसा म्हळ्यार मोग उपरांत जायती मात मोग आसतना आतां ती सेवा केल्या बरें संतोश सांगिना वडोली बाबा एंड्रू हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरतना राहुल गांधीचो उल्लेख केलो वयमू कितें म्हणून म्हजे थंय मोग म्हजे थंय सगळ्यांकी समान रितीन मान म्हजे हांव कालतेपण वयमू वय की न्ही आतां तुजे थंय मोग आसा जाल्यार मोग आसो आनी एक कितें म्हणटात गुर्तू मोग आसल्या कडेन संतोश आसता तूं मोगाची सेवा करता जाल्यार सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सुरूया संगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार भाव भयणीनो शिसांवनी चड ह्यो स्त्रियो ताज्या जेजूच्या मिसावांत भागीदार जावन आशिल्ली ती शिसांच्यो आनी जेजूच्यो गरजो तीर्सिताली मोगान देखून आज हें गरजेचें जावं पळो आमकां देयनिनांत अवतार प्रगट करूं आमचे थंय देयनिनांत भावार्थाचे हें उसारणी करूं आमचे थंय देयनिनांत पिडा गुण करूं आमचे थंय देयनिनांत जावं पळो प्रवाद करूंक पूण ह्या स्त्रियांक पळया तांणी प्रवाद करूं ना तांणी सुवार्ता प्रगट करूं ना पूण तांणी सेवा केली मात्र न्ही आपोस्ताच्या कृत्यांत अवस्व 2:40 कितें म्हणटा Acts chapter 2:42 सोमेस्त दमदुताची शिकोण ऐकूनच्यान भावपणाच्या एक तरा पळया न्ही शिकोण कोण दिताले देव आमचे कोण दमदूत दिताले वय मू पूण सोमेस्त कितें करताली उंडो मोडच्यान शिकोण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एक तरांत उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसितली देखून ते म्हजे कांतार आसा न्ही सर्गीच्या राजांत आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा सर्गीच्या राजांत आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा सताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसा सताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसा सर्वांच्या एकतारांत सगळ्यांच्या संतोषांत पेल्याच्या गरजांत आमी पावोवन आसा सर्वांच्या
सगळ्याच्या संतोषात पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसाव सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरे मन आमी दाखोवन आसाव सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरे मन आमी दाखोवन आसाव. आज ह्या स्त्रियांनी त्यांचं बरें मन दाखयलें खरो मोग तांणी दाखयलो खरो त्याग तांणी दाखयलो. देखून तेदाच्या काळार मात न्ही आतांच्या काळार जाल्यार भाव भयणीनो मागण्यांत कोण मुखार आसा दादले की स्त्रियो. आपोस्ताच्या कृत्य वचवर 1 आनी वट 14 कितें म्हणटा आयका. आपोस्तालान सांगता पळय कशें जेजूच्या त्या मिसावांत ताची आवय आनी तूं कितें जाता मेथर जाता आयका. आपोस्ताच्या कृत्य वचवर 1 वट 14 आणि जेजूची माता मेळोन थोड्यो स्त्रियो मात्र न्ही आनी थोड्यो स्त्रियो आणि जेजूचे भावी तांचे सवे आसले. जेजूचे भावी आनी थोड्यो स्त्रियोय जेजूची माताय तांचे सवे आसले. अशें ते एका मोनान कळनासतना मागणे करीत आसले. काली बायलें काम करूंक मात्र न्ही जेवण जाल्यार आयदनां धुवंक मात्र न्ही कुंडली धुवंक हांड्यो धुवंक मात्र न्ही. जेजूची माता धरले हे स्त्रियो धरल्यो जेजूचे भाव धरले शिसा सांगता मेळोन एक मोनान कळनासतना मागणे करीत आसले. आमकां देवाचे उतर दिवंक नासले पूण मागण्यान ती सांगता मेळटली. आमी वाचता न्ही तुम्ही परतून वाचता आतां वाचलें तुवें Acts chapter 2 verse 42 देवाचे उतर आयकोवच्यांत दमदूताची शिकवण आयकोवंक भावपणाचे आयकताना उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्यान तिरसणेन आपलो वेळ करसितली. हांगा तशें जाता. हांगा तुमी हांगा शिकवण आयकतात की ना मागणे करतात की ना सांगा. आमी एकामेकाच्या गरजांत पावता की ना उंडो मोडता की ना पयस बलिदानान भाग घेता की ना. सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी तेंच केलें भाव भयणीनो. तांणी देवाचें उतर आयकलें तांणी सांगता मागणें केलें मात्र न्ही तांणी कम्युनियन म्हणटा. कम्युनियन म्हळ्यार सांगता एकवट जोडलो मात न्ही उंडो मोडलो. जावं पळय आतां मिसाच्या बलिदान असो एक गुर्त उंडो मोडचो पूण त्या दाळ करतले जावं पळय जेजून मोडिल्ल्या बरें उंडो मोडटले. आतां थोडे न्ही अन्य कितें म्हणटात प्रोटेस्टंटांनी पळय ते अशें मिसाचें बलिदान भेटयनात. ते काली हें तुमी म्हणजे उडासा करा म्हण कितें करतात उंडो मोडटात वणटात आनी दाकांचो रोसी वणटात. दाकांचो रो न्ही दाकांचो रोस. तुमी चिंतून नाका दाकांचो सोरो वाडटात म्हणून. सगळ्यांक ल्हान ल्हान एक उंडो दितात आनी ल्हान ल्हान एकांत कप्पांनी दाका रोसी दितात आनी ताज्या पयलीं मागणें करतात आनी ते उडास काण उंडो मोडतात. आनी हांगा सुरविल्ल्या क्रिस्तांवान तेंच केलें. तातूंत आसलो की प्रधान याजक आसलो की श्रेश्ठ याजक आसलो की नासलो की अर्द मेळ्ळो कोणी आसलो की पदजिरी आसलो की परत्यान वास आयका. देखून सबारपणी भाव भयणीनो त्या दाळचे देवाक मानवालां खंय आनी देवाक चड मानवालां खंय आनी तांच्या खाळजाच्या गुंडा येता ते उपसालां खंय. आयका परत्यान वास ती वळ सोमेस्त दमदूतांची शिकवण आयकोवच्यान भावपणाच्या पयलें शिकवण आयकोवची आनी ती शिकवण आयकले पण भावपणाचो एकतार उंडो मोडचो आनी मागणें करचें वांटेली जावच्या तिरसणेन आपलो वेळ करसितली. आमी कशें हांगा शुक्रार सोनोर तिरसणेन आमचो वेळ करसिता वय की न्ही. सकाळीं 8 ते 4 म्हणसर इल्लोसो वेळ की सो 8 वरां 2 दीस आनी आदल्या हप्त्यान 10 दीस. आदल्या हप्त्यान कंटिन्युअस कितले दीस पळय भाव भयणीनो. आज काली खंय एक पोटी न्ही वर्सा एक पोटी न्ही. देखून सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी तेंच केलें. त्या दाळा मात्र आमचो एकवट वाडटा आनी सडटा. पयले एकवट कोणा कडेन जेजू सवे. जेजू आमकां कोणा सवे एकवटयता बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवट संतोषान.
आतां ह्यो स्त्रियो मात न्ही जेजूक वळखून जेजू फाटलो केल्यो जायत्यो स्त्रियो आसात मागीर आसात आतां जुवांच्या वांजेलांत आमी वचता वचपा 4 आनी वळ 21 कितें म्हणटा जेजू कोणा कडेन उलयता पळय जॉन चॅप्टर 4 and verse 21 जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर सतमान बाई ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो कोण उलयता कोणा कडेन सामार्याची स्त्री जुदेव स्त्री न्ही पळया जेजू सामार्याच्या स्त्री कडेन उलयता मात्र न्ही ती स्त्री कितें म्हणटा ताजे पयलें 19वी वळ तीच स्त्री पयलें जेजू कितें म्हणटा आयका स्त्रियेन ताका म्हणलें स्त्रियेन तिका म्हणलें सैबा ताका म्हणलें सैबा तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें ओय पयलें ती जेजू कितें वळखता प्रवादी म्हूण वळखता आमचे पुर्वज ह्या दोंगरार देवाक आराधन करतले पूण तुमी सुदेव ताका जेरुसलेमान मात्र आराधन करचें हांगा म्हूण ती पळयता सांगतात. एकली सामार्याकार एकलो जुदेव खाली दोन कितें म्हणटात दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचे आनी दुसऱ्या दुसऱ्या खंयचे म्हणटात संस्कृतीचे दुसऱ्या दुसऱ्या जातीचे तो संबंध सुरू पूण जेजू कितें म्हणटा तिका मुखार ऐका जेजून तिका म्हणलें जेजून तिका म्हजें उतर सतमान बाई सतमानबाई ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो तुमी नेणा आसलेल्याक आराधन करतात आमी जाल्यार जण आसलेल्याक आराधन आतां जेजू करता उलयतना मागीर मुस्ताता ती 25वी वळ ऐका आतां त्या स्त्रियेक कोणेंगे सांगलां एकलो येवचो आसा कोण तो म्हणून ऐका 25वी वळ 25 स्त्रियेन ताका म्हणलें म्हणलें, क्रिस्त म्हणटात तो मागलोलो येता म्हण हांव जाणा तो येतस सकट संगती आमकां सांगतलो काय खबर आसा एकलो येतलो क्रिस्त म्हणलो त्याला येयल्लो मागलो अभिषेक जालो एकलो येतलो आनी तो येतो सकट आमकां सांगतलो पळया जेजून म्हणलें हांवच तो तुजे लागीं उलयता तो पळय जेन्ना जेजू तिका आपणाची वळख दिता उपरांत तेंत 29 ऐका ती कितें करता येया हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेल्या एक मनशाक पळया होस्त क्रिस्त जायत काय इतलें आयकून शहराचो लोक जेजू सरशी आयलो पळय न्ही जेजूची वळख जाल्ली तक्षण ती धांवता आनी हेरांक सांगता जेजूची तिका खरी वळख जाताना ती धांवता आनी हेरांक ती सांगता ताच्या उपरांत तेत्ता वचनात लोक कितें म्हणटा निमाणे 40:2 तूं सांगताय देखून न्ही तवळ ते स्त्रियेक ते म्हणाले तूं सांगताय देखून आमी आतां सतमानताव न्ही ताणें उलयिल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सडवणदार तस म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें तरी समार्याकारांक पयलें सुवार्ता दिल्ली कोणें ह्या समार्याकारांक जेजू हाडलें कोणें समार्याच्या स्त्रियेन समार्याच्या स्त्रियेक जेजूची वळख जाता ती धांवता आनी त्या लोकांक सांगता येया आनी पळया पळया न्ही कशी तिका जेजूची वळख जाली आनी वळख जाल्ल्या उपरांत ती धांवता आनी आपल्या लोकांक सांगता आनी तांकां आपोवन हाडटा जेजू सरशी आनी लोक आयल्या उपरांत जेजू खुद्द ते आयकल्ल्या उपरांत तिणें सांगल्या वरवीं न्ही ते जेजूक वळखतात तांणी जेजूक आयकल्ल्या वरी आतां साबार जाण हांव पुरो आज हांगा आयल्यांत थोडी पयले पटी आयल्यान जावं पुरो कोणी आपोवन हाडलां पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत पयलें जावं पुरो हांगा येवंक कोणी सांगलें देखून ते आयल्यात पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत आयकल्ल्या उपरांत वय मू आयकल्ल्या उपरांत सगळ्यो दीस आयकल्ल्या उपरांत आपोवन हाडल्यांक ती कितें म्हणटात तूं सांगताय देखून न्ही तूं सांगलें देखून न्ही आमी ताणें उलयिल्लें आमी आमच्याच हांगा कानांनी खुद्द देवाचें उतर आयकलें ताणें उलयलें आमी आयकलें देखून संवसाराचो सडवणदार तस म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें इतलेंच काम आमी सांगून हाडचें आयिल्ल्या उपरांत आयकून तांणी सत मानचें सत मानल्या उपरांत तुवें सांगलें देखून ती जेजू रावतात न्ही तांणी जेजू खुद्द आयकलो पळयलो आतां जुवांचे 2 वय मू आमी वचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत अवस्वारी 1:30 आनी 5 गी जॉन चॅप्टर 1 दुसऱ्या दिसा 35 जेजूचे पयले दिसा दुसऱ्या दिसा जो हांव आपल्या 2 शिसा सांगता नव्यान ते उबो आसलो तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेताना पळयलो पयले जुवांचे शिस जुवां सांगत आसात आनी जेजूक समकोन वेसो सोलोन वेसो पळयलो आनी म्हणलें पळया देवाची शेळी खाली जुवान जेजूची वळख करून दिली ह्या दोगांशी सांग अरे ही देवाची शेळी
ही ताची उतरां आयकले दोग शीस जेजूचो पाटलाव करून गेले. जुवाक सोडतात जेजूक धरतात. पहिले कोणाचे शीस जावन आशिल्ले ते, पूण जेजूक पळयल्या उपरांत, जेजू फाटल्यान गेल्या उपरांत, जेजूक वळखल्या उपरांत असलो परिणाम, असलो प्रभाव तुझ्या आमच्या जिवितान जायचे भाव. जावं पण आमकां आपोवन हाडला कोणेंगी, पूण आज तुवें म्हाका सांगलें देखून न्ही, तुवें म्हाका आपोवन हाडलें देखून न्ही, हांवें खुद्द आयकलां देखून, हांवें खुद्द पळयलां देखून, हांव खुद्द जेजू रावलां देखून हांव सत मानता. तो भावार्थ तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते उपसाचे. D.L. मोडी म्हणलो एकलो व्हडलो सेवाक प्रिचर. एक दीस तो कितें करता म्हळ्यार अशें चलोवन येता रस्त्यार चलोवन येता, एकलो ताका अनामिका म्हणटात पळय, अनामिका म्हळ्यार वळख नासलो मनीस मेळटा. ताका रावयता आनी तो म्हणटा हळे, ताका रावन तो म्हणालो जेजूस लव्स यू म्हणालो, जेजूस लव्स यू म्हणालो, जेजू तुजो मोग करता म्हणालो. तितलें म्हणटास थंयच रावना, तुवें जेजूक समी म्हणून वळखल्यार तुका साल्वेशन आसा म्हणालो, तुका तुज्या आत्म्याची बाचावी आसा म्हणालो, तुका आत्म्याची बाचावी आसा मात्र न्ही, तुका ससनाचें जिवीत जेजू दिता म्हणालो. आनी तूं जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुवें सत मानल्या तुका कितें बाचावी आसा मात ससनाचें जिवीत आसा म्हणून अशें लेक्चर दितना उबें रावन हो म्हणालो मायंड युअर बिझनेस म्हणालो. हो मनीस कितें म्हणालो D.L. मोडीक, मायंड युअर बिझनेस, तूं तुजें काम कर म्हणालो. तेन्ना D.L. मोडी म्हणालो दिस इज माय बिझनेस, दिस इज माय बिझनेस, हेंच म्हजें काम म्हणालो. कितें तें जेजू म्हजो मोग करता, जेजू म्हजो मोग करता, म्हजो जेजू तो तुजो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता, तुजे सवें आसा जेजू तो तुजो मोग करता, जेजू म्हजो मोग करता, जेजू म्हजो मोग करता, म्हजे सवें आसा जेजू तो म्हजो मोग करता. जांबरो ल्हानसो एक धाकलो भाव भयण D.L. मोडी जेजूच्या मोगान भरला. तो खरेंच जेजूक वळखला. ताचें सगळें काम सगळें मिसांवत कोणाक दिवचें. अमेरिकांत तुमी हाजे विशयांत आयकलां कोण ना, तो नावार्दीक एकदम नावार्दीक प्रिचर, नांव विसरलो, बिली ग्रामा विशयान तुमी आयकलां जंपरो. व्हडलो नावार्दीक हो सुवार्थेगार तो अमेरिकांत. आनी ताका बेस्ट बिझनेसमॅन ताका एवॉर्ड दिलें खंय. बिली ग्राहमाक सगळे अमेरिकांत बेस्ट बिझनेसमॅन म्हणून ताका एवॉर्ड दिलें. आनी बिली ग्राहम बिझनेसमॅन न्ही. आतां बिझनेसमॅन म्हळ्यार कितें, बिझनेसमॅनाक एक एवॉर्ड मेळ्ळा जाल्यार अर्थ कितें, ताज्या बिझनेसांत कितें म्हणी ताणें प्रॉडक्ट आसाचे, प्रॉडक्ट मेळ्ळें न्ही, ताणें कितें सोदून काडल्यो वस्तू की ताणें तयार केल्यो वस्तू आसाचे वय मू, त्यो मागीर कितें आतां मार्केटीन घालून न्ही बिझनेस वय मू, खंयचें जावं दी, हार्डवेअर जावं दी आनी खंयचें जावं कितें आयस्क्रीम जावं दी या कोको कोला जावं दी, बिझनेस वय मू, एक प्रॉडक्ट वय मू. पूण वो बिली ग्राहम तो बिझनेसमॅन न्ही आसलो जाल्यार ताका बेस्ट बिझनेसमॅन म्हणून ताका एवॉर्ड दिलें अमेरिकान. कित्याक जाणान गे, ताज्या हातांत एक प्रॉडक्ट आसलें खंय, ताज्या हातांत एक प्रॉडक्ट आसलें आनी तें प्रॉडक्ट तो सगळ्या अमेरिकांत तो सगळ्यांक मेळ्ळा अशें करतालो खंय. आनी ताज्या हातांत आसलें प्रॉडक्ट कितें करता, साल्वेशन इन जीजस, साल्वेशन इन जीजस, जेजू तें सोडवण. हे सोडवणेचें उतार घेवन तो सगळ्या अमेरिकांत मिलिया लोकांक, आनी तो जायते व्हिडियो आमी पळयल्यात, सगळ्यांक स्टेडियमांत जागो ना, व्हडल्या मैदानांनी व्हड व्हड मैदानांनी, उक्त्या मैदानांनी मिलिया गटले लोक कुर्सतालो. आनी ताजें प्रॉडक्ट कितें आसलें, सॅल्वेशन इन क्रायस्ट, जेजू थंय तुका आसा सुटका सोडवण. हांव कितें सांगता तें केदार जाता तुजें, तुजे कडेन कांय ना, म्हजे कडेन आतां जुवांव न्ही पेद्रू ते टेंपलाक वेताना न्ही ब्युटिफूल गेट, ते एकलो कोण आसलो, तोंटो आसलो वय मू, भिकारी आसलो वय मू, भीक मागतालो वय मू,
तांणी कितें म्हळें अवस्वर 3 आनी 5 घे का Acts chapter 3 verse 5. तवळ तो तंटो आपणाक कांयपणी मेळटले म्हूण चिंतून दोळे वाटान तांकांच पळोवंक पडलो तेदवा पेद्रून ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना रुपये ना म्हजे कडेन भांगार म्हजे कडेन ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता नजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. खंयचे एकांतार आसा ना भांगार इल्ला बेळ्ळी तें दुसरें ಬಂಗಾರ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಬೆಳ್ಳಿಯ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಕೇಳಿದನಯ್ಯ ಆಸ್ತಿಯ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ತಸ್ತು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಹೃದಯವ ಕೇಳಿದನಯ್ಯ तेंच तुझे भांगार ताका ना काज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें आसिसीच्या फ्रांसिसान कितें म्हणलें तुजो आस्त तुजी बदीक तुजो दुडू आसले दुबळ्यांक दी आनी देवान दिल्ली दे न्ही तुका आसा जाल्यार तींग घेवन ये सोम्याच्या सेवेक म्हणून हाज्या पयलीं हांवें उलो दिला वय मू तुजे पयशे नाका तुजे आस्त नाका तुका देवान दिल्ली कितें देणी आसा जाल्यार तींग घे आनी ये सोम्याच्या सेवेक देवान तुका जानवाय दिल्या ती घेवन ये देवान तुका टॅक्निशियन केला ती घेवन ये तुका मॅकॅनिकल केला मॅकॅनिक केला ये इलेक्ट्रिशियन केला ये प्लंबर केला ये कार्पेंटर केला ये तुका बरो सिंगर केला डान्सर केला ये हांगा वयले डान्स करूंक बरो तुका रांदपी केला ये सोम्याच्या मोगान सेवा दिवंक ये हांगा त्या स्त्रियांनी तशी सेवा केली आपल्या दुडू बाबत खान वय दुडू जायते जाण दितात न्ही दुडू दिले आसतना न्ही पूण दुडू दिनासतना तुकाच तूं दिताय आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज आज भेटयता भेटयता आज भेटयता आज भेटयता त्या दाळा मात्र म्हण येता हांव जेजूच्या मोगान भरला हाजे पयलें शिकोवणेंत आयकलां एलिया सरस्प्रच्या उर्बेन बरयल्लो कितें बरलो एलिया सरस्प्रच्या उर्बेन बरयल्लो तूं आनी हांव जेजूच्या तुमी फील ऑफ द ब्लँक कर हांव सांगना खंय गी एक फूट येता न्ही गी कोणी वत्ताय केल्यार मात्र गी मरी मगदलेन आतां चली उर्बा कोणी येवन दिता नासतना रावून दित खंय हांव वेता आतां घरा हांव सदांच रावता बापूच्या घर हांव थंयसर मेळटा जेजूच्या हांव येता देता कांतार तुमकां येता न्ही गे कोणी येवन दित दुसरी पदां बरीं आसात हांव सायबा पोलतोडी वेता थंय वता कोणी येना जाल्यार म्हणनी हांव काजाराच्या माटवाक वेता हांव थंय रिसेप्शनाक वेता हांव खंय थंय हांगा काजाराक वेता हांव थंय खंय रोसाक वेता तूं येना बोस म्हाका कितें म्हणून व्हडली भावान सांगलें भायले खातीर न्ही जेजू आयिल्लो म्हजे खातीर म्हज्या धुवे खातीर न्ही आयिल्लो म्हजे खातीर वय मू था न्ही चिंतीचे तांचे खातीर आयिल्लो म्हणून हांवें तांचे खातीर चिंतल्या कांय जायना व्हडलो भाव एन्ट्रून सांगूं ना वय मू वय की न्ही तांचे सोडून तांच्या हातांत आसा वय की न्ही बाबाच्या हातांत आसा गे म्हज्या भावांच्या सोडून म्हज्या हातांत आसा गी तांच्या हातांत आसा म्हजी सोडून तुमच्या हातांत आसा गी ना तुमची सोडून म्हज्या हातांत आसा गी ना तुमच्या हातांत आसा देखून हर एकल्यानी ही उर्बा घेवन आयला मात देखून तूं आतां ही उर्बा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उपजाचें जाल्यार हाच्या पयल्या वाचपांत तें सत तुवें पयलें मानून घे जाय खाली संवसारांत तुजें जिवीत काबार जालें म्हळ्यार ही उर्बा तुका येना आयका कोरिंथीकारां पयल्या पत्रांत पयलें पत्र 15:12-19 1 Corinthians chapter 15 verses 12 to 20 वयर कितें म्हणलां मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण जीवनपण आसा म्हणलें पयलें सतमान तुज्या जीवनपणा खातीर तुज्या ससण्याच्या जिविता खातीर लुकाच्या वांजेलांत वचून 1:40-2 एपटी वचून काड जेन्ना मोरी एलिझाबेथीक भेट करता एलिझाबेथ कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 1 and verse 42
व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, व्हडल्या ताळ्यान एलिझाबेथ म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव, स्त्रिया भितर तूं सदैव सदैव म्हळ्यार कितें? स्त्रिया भितर तूं सदैव मात्र न्ही, मुखली वळ कंप्लीट कर. आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. तुझे कुशीचे फळ सदैव तूंय सदैव म्हणटा देवाचें उतर. सदैव म्हळ्यार कितें? सदैव तूं सर्गार राजा, सदैव तूं वयल्या मळबा, सदैव तूं आतां आनी सदां. स्तुती तुका, जय जय तुका देवा बापा सर्गींच्या, स्तुती तुका, जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या, स्तुती तुका, जय जय तुका पवित्रात्म्या त्रिंदादा, स्तुती तुका, जय जय तुका त्रि. सदैव तूं सर्गी राजान, सदैव तूं तुज्या नांवान, सदैव तूं सगळ्या गांवान ससनाच्या ससना, सदैव तूं सर्गी राजान, सदैव तूं तुज्या नांवान, सदैव तूं सगळ्या गांवान ससनाच्या ससना. स्तुती तुका, जय जय तुका देवा बापा सर्गीच्या, स्तुती तुका, जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या, स्तुती तुका, जय जय तुका पवित्रात्म्या बळवंता, स्तुती तुका, जय जय तुका त्रिएक देवा. सदैव म्हळ्यार कितें? सदांकाळ, ससनाच्या ससनाक. तुजो म्हजो आमचो संबंध जेजू क्षणीक तात्कालिक न्ही. तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन खाली आतां म्हज्या बाळपणार मागीर म्हज्या म्हातारपणार तरणाटपणार म्हाका संबंध ना, तसो न्ही. लेकीन हांवें मरी मगदलेन ज्या घडये तिका वळख जाल्ली वय मू तें आयच्या लुकाच्या वांजलांत तुमी पळयतात. कालच्या हातूंत पळया अवस्वर 7, लुकास वांजल अवस्वर 7 आनी वळ 30 आनी 7 कितें करता? 37. त्याच शहरान कोटेजिणेची येतली एक स्त्री असली. जेजू फारिसेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेन सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयासरशी फाटल्यान रावन रडोंक लागली. आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले, आपल्या माथ्याच्या केसांनी ते पुसले, तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले. हें पळयल्लें फारिजेव कितें म्हणटात ओ मनीस? हें पळोवन जेजूक आपोवणे दिल्ल्या फारिसेवान आपणा इतल्याक म्हळें, हो मनीस निजायकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकी म्हूण जाणा आसतो. फारिजेव तशें उलयतात, पूण ज्या स्त्री विशयान जेजू कितें म्हणटा? 40 आनी 34 वळ. उपरांत ते स्त्रिये थंय परतोन सिमोंक तो सांगी लागलो, तुवें स्त्रियेक पळयताय मू, हांव तुज्या घरा आयलो, तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें नाय. तुवें पांय धुवंक उदक दिलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी म्हजे पांय तिणें आपल्या केसांनी पुसले. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय, उमो दिवंक नाय. पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडयेंत म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळ्ळो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल माखलें ना, पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान माखले. देखून हांव तुका सांगता, जायती तिची पातकां ती तिका बगसल्यान. वळ्यानी त्या घडयेंत हांव भाव म्हयन्यान मरी मागदलेन. इस्त्री आनी कोणी न्ही, मरी मागदलेन. त्यात मरी मागदलेनाक धर हाडिल्ले प्रद्वार आदारतना वय मग पात्रांक जेजून कितें म्हळें? जोन समजला वचोर 8 आनी वळू 11. John chapter 8 verse 11. नादनिया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हणलें, हांव तुजेर गुन्यांव मांडिना, वच आनी मुखार पातक करिनाका. जेजूचो खरो मोग मेळ्ळो, लाभलो, पातकां बोगसली. त्या घडयेंत पळया बाबा थंय जेजूचो पयस सरोंक ना. कार्य जालें वयस मेलो म्हणून जेजू तावन पयस सरोंक ना. त्या घडयेंत जेजूक निके पिल्या उपरांत जेजू जिवन जाल्या उपरांत पयलो भेटलो कोणाक? मरी मागदलेनाक. आनी थंयसर तिका पळय जिवन जाल्लो जेजू भेटता आनी थंयसर तिचे थंय जिवंतपणाचो बरवसो तिका जोड दिता. आतां जिवंतपणा सावन पयलीं कळिल्लें कोणाक? न्ही शिसांक. शीस भितर गेल्ले तो तिळण पळयतालो. पेद्रू गेल्लो जुवा पयलें गेलो पूण भितर वचूंक भियेलो काळोख म्हणून. मागीर पेद्रू गेलो इल्लो धैर्यादीक. तांकां कोणी दिसलो ना. ते पळोवंक गेले जेजूचे निर्जीव कूड.
पूण ते पळयल्यार ते थंय जावन गेल्यार उपरांत जिवंत जाल्लो जेजू पयलें भेटलो कोणाक मरी मगदलेनाक कित्याक ज्या घडयेंत हांव ती जेजूक वळखाल्ली त्या घडयेंत हांव ती जेजूक चिटकोन रावल्ली पळय न्ही आपल्या आवयक सयत तो दिश्टी पडना म्हणजे हांवें हांव पळय आवयक पयलें तें प्रवाद केला न्ही तो जातलो कोण सिमियोन प्रवाद केल्लो न्ही पूण जसो फाटलाव केल्ल्या स्त्रियां पैकी जसो मोग केल्ल्या स्त्रियां पैकी मरी मगदलेनाक कोणाची पातकां जायतीं तेजी पातकां आतां म्हणून आमी आयकलें म्हणून पूण तिके चड तिका बोगसाल्यान कित्याक ज्या तिणें दुकान गळोवन पांय भिजयले आनी ते केंसांनी पांय पुसून सुगंधीक तेलांनी ताका माखलें मात न्ही पांयांक उमेन दिले आनी जेजूक तिणें स्वागत केलें वयमू आनी जेजून देखून हांव तुका सांगता जेजून तिका बोगस हांव तुका सांगता जायती तिची पातकां जायती तिची ती पातकां तिका बोगसल्यान तिणें दाखयलेलो ओर्तो मोगस आकाशाक हें कारण केदार तुजी पातकां बोगसातात तिणें दाखयल्लो मोगस आकाशाक्स जेन्ना तुजे सोर्त मोग करता जितली तुजी पातकां लेखाक धरिना तो तुमची पातकां बसो जेजू मोग करा जेजूची सेवा करा जेजूक विश्वासी रावा निमाण श्वास पर्यंत ताका चिटकोन रावा जिवंतपणाचो भरोसो दोनची आतां ऐका कोरिंथीकांच्या पयलें पत्र वस्वर 15:12-20 पर्यंत मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण तुझे म्हणजे आमचे हर एकल्याचें जिवंतपण आसा पूण कोणाक जेजूची वळख ना तांकां जिवंतपणाचो भरोसो ना देखून आज भाव भयणी संवसारांत संवसारी रितीन साबारतान देखून हांवें सांगलें न्ही गे बेजार करिनाकात म्हाका केदाळचें ज्या घडये जीव कुडींतलो भायर वेता त्या घडये तूं संवसाराक मेलाय वय मू तुज्या कुडीक तूं मेलाय वय गे न्ही तूं थंय आसाय कुडींत आसाय संवसारांत आसाय ना कुडींत आसतना तूं जेजू सवयेंची येयलाय तर ज्या घडये कुडींतलो तूं भायर गेलाय कोण तुका आपोवन व्हरता जेजून सांगलां येतलो रावतलो तुका सांगात दितलो जिवीत तुजें आनी तें करतलो येतलो रावतलो सांगात घेतलो जिवितांचें बेसावानी मात हांव येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर तुका आपोवन व्हरतलो आपोवन मेलांगी ना देखून उरलें आसा तें हांगा संवसारांत आसलेंचें काम ती कूड आसली मातयेक पावोवची आमी त्या मनशाक मातयेक पायना तो ना थंय भाव भयण कित्याक आमी वावरतांच आसतलीं कित्याक कितें आसा तें करचें आसलें तें संवसार रितीन बस तें व्हडा तेंय व्हडलें संभ्रमान व्हडाक दाबाजी म्हाका कळना तुमी कितेंय म्हणा कित्याक म्हाका हांवें जायते सांगलां आतां म्हणचे आतां रॉलविनाची कूड आज राती येता वय मू आयतारा ताका मातयेपाक वय मू ताका न्ही ताची कूड मात्र तो त्याच दीस 13 तारखेर ऑगस्टाच्या ताका जेजून कोल वेला गिना तो पुनर्जीवनपण भागीदार जाला वय गी न्ही जेजूक वळखला तर जेजू सत मानला तर जेजूक चिटकोन रावला तर ताका पुनर्जीवनपणाचो भरोसो आसता जाल्यार तो पुनर्जीवनपणांत भागीदार जाला हांगा मागीर परवा येतना सो मी आतां जो आत्मा तुज्या हातान दिता आमच्या काय तूं खंय लॉकरान दवरला गे आमी बँकाच्या लॉकरान दवरल्या पळय आमचे कडेन की आसा बँका कडेन की आसा देखून हांव की घालता ते की घालतात काण दितात तुमी हसतात भाव भयणीन देखून आमच्या भावार्थान आमी भावार्था सागसायचे पुनर्जीवनपणाक सागसायचे देखून कोणी अंतरलेलो हांव थंय पळयना म्हणजे मन करता आतां खंय आसा कसो जियेल्लो आतां खंय आसा खंय पावला कोणा सांगता आसा आज सकाळीं जाल्यार म्हाका 2 वरां न्हीदच ना 5 वरां उठचें हांवें 2 वरां हांव न्हीदच ना हांव एंत चिंतन ओ आतां गेल्यार ती सकट मेळटात न्ही म्हाका ती सकट सगळ्यांचो उडास काडला हांवें सगळ्यांचो उडास काडला सकाळीं हांव गेल्यार म्हाका ती मेळटात अळे उडास बाब मेळटा माय मेळटा रेमी मेळटा थंयसर अळे म्हजी व्हडली माय मेळटा आप मेळटा मागीर हांगा आमच्या मागण्यांत आसली पोरांची नांवां आयलीं सलीबाई मेळटा ह्या फुला आमची फुलबाई मेळटा चिचू माय मेळटा सगळ्यांचो मुस्तानच उडास काडलो अशें मेळटात मागीर आमच्या कुटुंबाचे सगळें वो माम तो माम जंबाब मेळटा सगळ्यांचो उडास आयलो म्हाका हांगा तुमी असले कोणी मेळना म्हाका उलोवंक
हांगा तुमी आसले म्हाका कोणी उलोवंक मेळना ना हांव तुमकां मेळटा तुमी म्हाका मेळटा काली मेळ्ळ्यार हांगा आलतार येता तुमकां पळोवचें तुमी सकलात म्हाका पळोवचें वय मू थंय गेल्यार तरी भले भले उलय भले उलय भले उलय भले वेलकम वेलकम उलयकम म्हणटा ते खंय पुनर्जीवनपणा असो बरो असो म्हळ्यार तो आतां ऐका सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण क्रिस्त खंय आसा आतां पोंडांत आसा की सरकार आसा तर क्रिस्त असो एकवटलो हांव खंय पोंडांत उरता की सरकार उरता आं मागीर खंय देव सरकार देवा वळखानांतले मार्गार आनी देवाक वळखली देवा सांगता सरकार व्हडो सांगलें न्ही शतापती न्ही राष्ट्रपती म्हणून मार्गार न्ही तुजो मुजो आमचो जागो सरकार क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या थोड्यांनी म्हणचें कशें देखून आज मुख्य आमी हे मुखार दवरल्या मात्र आमकां भावार्थाक आमकां वाट उक्ती जाता आत्मे बचाव जावचें म्हळ्यार कितें पुनर्जीवनपण असो भरोसो आमी जोडचो खंय तें आसा किर्तन 27 आनी 13 कितें म्हणटा एका दावीद राय कितें म्हणटा एका किर्तन 27 आनी 13 हांव हें खरेंच जाणा पूण हांव हें खरेंच जाणा जियेतेल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेपण हांव देखतलो पळय न्ही दावीद राय कितें म्हणटा जियेतेल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेपण हांव पळयतलो देखतलो आनी तो जियेतेल्यांचो देश तो आनी कडेन म्हणटा न्ही तो जियेतेल्यांचो देव मेल्ल्यांचो देव न्ही आब्रामाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो देव तो जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो देव आतां जिव्यांचो देव म्हळ्यार काले कोण जिवन जाल्ल्या तांचो देव जिवन जाल्ल्यांचो देव देखून जिवनपणाचो बरोसो दोन जिये आमचे संवसारी जिविता खातीर जिये नाकात म्हाका वसोंक आसा म्हाका थंय पावोंक आसा म्हाका थंय जियोंक आसा देखून ती सडली सीडी हांवें काडल्या हांव जियेतां ती सिडींतली करतना परत परत ऐकात जाल्यार तुमचे ती बळे हो आमकां वसोंक आसा आमकां रावोंक आसा आमकां जियोंक आसा उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजान सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या त्या घरा सरनाच्या त्या राजान सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो हांव वडतलो आनी वेतलो बापा सवे हांव रावतलो हांव वडतलो आनी वेतलो बापा सवे हांव रावतलो आतां वास मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी जिवंत उठोवंक जेजू जिवन जाला की ना मनीस जाल्लो जेजू जिवन जाला की ना उठला की ना सरकार सोडून गेला की ना धकले जाय की लुकास एवांजेला 26:40-9 ऐका नाही 50 एकता लूक चॅप्टर 24:51 ऐका आशीर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गाक उबानवेलो आनी ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोसान जेरुसलेमाक पाटी गेले थंय हर एक दीस देवाळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले ताका वयर येला की ना अपोस्तलाची कृत्या 1:10 अशें ताणें इतलें सांगून जातस ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबानवेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार वयलो ताका एक कुपान लिपयलो अशें सडत वेताना आनी ते आनीक मळबा कस दिश्ट लावन आसतना सोडून गेला तो पुनर्जीवन जाला लुकास जुवान वंजेला 3:13 जॉन 3:13 सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना सर्गी सोडून गेला तो जुवान वंजेला 1:18 कोणेय देवाक केदीस पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान जेजू बापाच्या अपोस्तलाची कृत्या 7:50-5 हें कळल्यार सत कळल्यार तुजो आनी भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास घट जायचे जेजू खंय आसा म्हणलें समजाल्यार पूण स्टेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलोलो ताका दिसलो जिवन जाला की ना सर्गा सोडून गेला की ना
मैमेन बगीचार जाला की ना सरकार बापाच्या उजव्याक उबो आसा की ना आसा मू तर ताका सत म्हणटले आमी वेतांव की ना वचूंक आसा की ना रावंक आसा की ना जिवंक आसा की ना खंयसर पोणांत पोणांत खंयसर देखून जिवंतपण असो बरो असो म्हण अशें भाव भयणीन कोरिंथांत पयलें पयलें पत्र असो 50 आनी 1 Corinthians chapter 15 and verse 51. आता एक गुट हांव तुमकां सांगता आमी सकड मोरची मोरची ना पूण आमी सकड रूपांतर जातले मुकली वळ एक किणा भितर दोळे दांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुत्तुरेच्या आवाजाक हे घडतले तुत्तुरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतली अविनाशी ताजे प्राण नासना आनी आमी सोमेस रूपांतर जातले जिवंतपणान भागीदार जातले देखून जिवंतपणाचो भरोसा आसा जाल्यार मात तांकां बरें करता आमी मरिये बरी मरी मगदलेनाच्या मरिये बरी या सुजान्ना बरी या कुजा बरी जुआन्ना बरी आनी आतांच्यो थोड्यो स्त्रियो आहात न्ही ज्याच्या मोगान बदलेल्यो नांवां काडूंक नाकात म्हाका आमी नांव गी फादर म्हणोकात मागीर पळय न्ही गी तो जिवंतपणाचो भरवोस आसल्या मात तांकां बरें करूंक आमकां हांवें सांगलां हांव पूण जोडी जेवय म्हूण सर्गा वचोंक कारेन्सी खंयची पूण कशें जालें पूण पवित्र पोन भगवन पोन कलते पोन सादे पोन भक्ती पोन बळे पोन बरें पोन मनशा पोन देवास पोन पोन घालचें न्ही पोन म्हणून पूण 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 शेतां गेल्यार प्रायज मेळना हें पळय आमचें थंय सडयल्यार वाडयल्यार मात्र आमच्या थंय दीस वेताना सडयचे आनी देखून सांगलें पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या थंय दिसून येचे ते पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या सेवेंत आमी दाखयचे आनी ताका कितें आतां हें पूण आमचें थंय वाडटा आनी सडटा आनी आमकां खंय व्हरता जिवंतपणांत आमकां भागीदार करता देखून बरें करूंक शिका वायट सोडा जेजू वळखले स्त्रियो जेजू चिटकोन रावल्या स्त्रियांनी बरें केलें मागणें केलें मात्र न्ही तांच्या गरजा भावपान ताच्या एक तरान ती एकवटली मात न्ही उंडो मडच्यान ती भागीदार जाली मात्र न्ही दुडवा बदकान जेजूच्यो आशिसांच्यो गरजो तांणी तिरसेल्यो ताका जिवंतपणांत भाग आसा की ना ते तुमकां जायचे की नाका तर तशेंच करा स्त्रियांनी मात्र न्ही स्त्रियो तशें सेवेंत सांगात दितना आदार दितना दादल्यांनी कितें करीचे शिसांचो वावर करीचे कसलो वावर शीस कितें करतले दादल्यांनी स्वार्था परगट देखून तो जायते दाखल्यान तुमकां तुमकां दवरले बिलीग्राम असो जावन दी DL मुडीसो जावन दी ह्या शिसांचो जावन दी पूण हें सगळें करतना हें पयले मतींत आसा जे म्हाका जिवंतपण आसा हांवें पुनर्जिवंतपण जोडीच जाय हांवें ससनाच्या जिवितांत भागीदार जायचे म्हजो आत्मो बचाव जायचे खंयसर जेजू आसा थंयसर हांवें वसाचे रावाचे जियेस जाय हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कंसाजे मुखार एका आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ देखून हांवें जायते फावटी सांगलां भाव भयणीन जर तर आमी जेजूक आली कोर्सायल्या जेजूक मात्र संवसारीक जिवितांत खाली स्वार्थ परगट केल्या जेजूक मात्र आमी परगट करता जाल्यार लोकांक वो भावार्थ उपजना आज जर तर आमी आतां कितें वाचली ती परत वाचती वळू आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना जर तर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ तुमचो भावार्थी व्यर्थ जर तर जिवंतपणाचो भरवसो तुमकां ना तुजो आमचो भावार्थ व्यर्थ म्हणटा सांपावल कित्याक गो भावार्थ भावार्थ असो गोड परगट या कसो तो भावार्थ जेजू मेलो जीवन जाला जेजू नव्या मेला म्हणलो भावार्थ जीवन जाला म्हणलो भावार्थ परत येतलो म्हणलो भावार्थ आनी तुका आनी म्हाका आमकां वद न्हू तेदा मात्र पुनर्जिवंतपण असो संदेश नासतना भाव भयण भावार्थ उत्पन्न जायना
जैते वंजल्ल्या जेजू देखून तो हरियपटी म्हज्या शिकवणेन जावन हांवें सांगलें जैते वंजल्ल्या जेजूचो महिमेवन जाल्ल्या जेजूचो पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हांगा ते निमाणे ब्रेस्तार निमाणे शुक्रार निमाणे सोनवारा तुमी वय आयकलां फाटल्या जायत्या वर्सां तो कितें हांगा सर आमी तुमकां दाखयता कसलो संदेश आमी दिता निमाण्या शुक्रार मेल्ल्या जेजूचो की जैते वन जाल्ल्या जेजूचो वय आनी निमाण्या सोनवारा महिमेवन जाल्ल्या जेजूचो वय की न्ही सर्गाक सोडून गेल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या जेजूचो वय की न्ही आज हें गरजेचें आज साबार जाणांक खाली संवसारीक रितीन मात्र तयार करता शिवाय ना तूं आनी हांवें आमी तयार जाय जेसनाच्या जिविताक देखून ना जाल्यार तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ व्यर्थ तितलेंच न्ही आमी देवाचे फटकिरे साक्षी जाता म्हाका आनी तुमकां आतां देवाचो काल जेजू पाटलाव करूंक विसरून काडला त्या जेजू पाटलाव करूंक मात्र न्ही त्या जेजूक जिवन जेजू साक्ष जावन जिवंक कित्याक आमी जेजू आसा खंय संवसारांत आसा आमी संवसारांत आसा पूण जेजू खंय आसा जेजू खंय आसा तरी तुजो आनी म्हजो संबंद जेजू कसो आसा तो आमच्या भावार्थावरी आत्मीक संबंद वय शारिरीक गी आतां आमी एकामेकांक पळोवन आसा बसोन आसा सांगाता जिवन आसा तो संबंध गी आमचो संबंध आत्मीक संबंध भावार्थाचो संबंध पवित्रपणाचो संबंध मोगाचो संबंध उजवाडाचो संबंध कुरपेचो संबंध जाणव्याचो संबंध आत्मीक संबंध आत्म्याचो संबंध आत्मो आत्मो मोग मोग उजवाड उजवाड कुरपा कुरपा समजता ना ती जाणवाय सर्गीची जाणवाय आमची जाणवाय म्हळ्यार ताळ पडायचे संवसारी जाणवाय आनी सर्गीची जाणवाय एकच नाही संवसारीक मोग आनी सर्गीचो मोग दैवीक मोग एकच नाही ही दैवीक कृपा आनी खंयचें तुजें कितें शिकोवन आनी कितें केलें तुवें जोडिल्लें तें पळय ती कृपा न्ही देखून ती कृपा देवान तुका दिली ती कृपा देवान तुका दिलो आत्मो त्या आत्म्या सवय तुका एकवटा येता ती जाणवाय तुका त्या जाणव्या सवय एकवटा तो मोग तुजो आपणालो तो मोग त्या मोगा सवय एकवटा येता तो दैवीक उजवाड त्या दैवीक उजवाडा सवय तुका एकवटा येता संवसारांत जियेत आसता तशें न्ही आमी कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवन हाज्या पयलीं सांगलां न्ही कोरिंथीकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवश्य 5:17 सॉरी 1 Corinthians chapter 5:7 कोरिंथीकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवश्य 5:7 कितें म्हणटा आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही ऐका कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही भावार्थाच्या उजवाडान चलता भावार्थाचो उजवाड पूण हो भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर पूण खंयच्या जेजूचेर बाळूक जेजूचेर गी 12 वर्सांच्या जेजूचेर गी ह्या 3 वर्सां परगटजीनी जियेल्ल्या जेजूचेर गे हो भावार्थ कोणाचेर सगळ्या संवसारा सुटका सोडवून दिवन जैते वन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सर्गात सोडून गेल्ल्या परत येता म्हणल्यार जेजूचेर देखून आदल्या हप्त्यांत तो क्रुसाचो संदेश आमी आयकल्ल्या वेळा वय कोरिंथीकारां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत वस्वारी 1:18 कितें म्हणटा जुदेव कोणा मागतात ग्रीक जाणवाय मागतात पूण आमी क्रुसायल्या जेजूक परगट करता ऐका कोरिंथीकारां पहिलें पत्र वचूं 1:18 आनी उपरांत 20 पर्यंत नासा करतेले वाटेन चलतेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पूण बाचावेक व्हरतेले वाटेन चलतेल्यांक आमकां तो संदेश देवाची सामर्थ्याची रुजवात आतां कुर्सार मरोन थंयच उरला गे तो सामाधीन थंय उरला गे कुर्सार मरोन तुज्या म्हज्या रगत व्हरून तुज्या आमच्या सर्वांच्या पथकाच्या बक्षांत ताणें जोडून दिवन तो सर्गाक सोडून गेला पूण मुखार कितें म्हणटात पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नास तें ताजे पयलें जुदेव कुणा मागतात 17वी वळ 22 घ्या वय जुदेव कुणा मागतात ग्रीक जाणवाय सोदतात पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगट आतां ही साबार लोक संवसारांत तांकां इंत जाय कोणा जाय हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही शिकोवन येत खंयच्या एका रित्र्यावेळी एकलो व्हीलचॅरार बसलो उठल्यार दुसऱ्या हप्त्यांत 10 व्हीलचॅर हांगा येतात म्हणून सांगू न्ही आत्मीक बरेपण आज हो मनीस पथकांत आसलो मनीस मरी मागदलेन जेजू चिटकोन रावन जेजूक साक्ष जावन जियेता तसलें तें अजाप भाव भयणी न्हू कित्याक जेजूच्या काळार पळया चिंतून पळया जेजूच्या काळार जेजू अजापां केल्लें की ना पूण ते अजापांक कुडींत बरें जाल्ले कोण जेजूक चिटकोन रावल्यात जेजूक कोण चिटकोन रावल्यात कुडींत बरें ती रक्तस्रावाची स्त्री वय मू तिका 12 वर्सांत कितें आसली रक्तस्रावाची पिडा आसली जेजूक आपण ती गुण जाली ताचे उपरांत जेजू रावली कितें ना पूण पातकां बोगसल्ली मोरी मागदलेन देवसारान कोणाक पळय बंदेन घाल्ले त्या देवसाराच्या पासांतली सुटका जोडिल्ली
जेजूची ओढायला कोण आहे ती ओळ परत वास लुकास वांजेला वासवर 8 आणि ओळ 2 गी 2 देवसाराच्या उपाद्रतावन सोडयलेल्यो देवसाच्या उपाद्रांत सोडयल्लेल्यो आणि पिढे शिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो पिढे शिडेंतल्यो गुण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगता आसल्यो थोड्यो पूण प्रत्येक जाण कोणाक आपल्या नवें जिवीत मेळिल्लें जेजू थंय संपूर्ण पातकां बगसून मरी मागदल्यान ताका देख जावन आसा देखून आज तुजो आनी म्हजो संबंद अशें तुजी म्हजी सर पातकां ताणें बगसून आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिलां देखून आज जेजू थंय तुजें म्हजें जिवीत आज ह्या घडयेंतल्यान निमाणे श्वास पर्यंत तेदा मात्र आमी पुना जिवंतपणांत आतांय कितें करना आसा आमी तयार करना आसा मात्र तातूंत भागीदार जावन आसा तो भरोसो दवरून आमी जियेता नाजाल्यार फाल्यां मोर आयलें म्हणटा आमी भियेता हो फाल्यां बी पिडायलें म्हाका वचोंक आसा गे ना तयार आसा कित्याक थंय वचूंक संतोश हांगा रावूंक संवसारांत कश्ट वय मू सरकार बेंबेरांत ना सरकार आसार कोंत दुखूना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व उजीर पिडा शिडाय नेमकां मात्र न्ही सता ती पिडा येताय लज दिसताय दुस्मान आसा ते पतकांचे थळणे आसा ते आं सांगा बेरांत खावची न्ही आकांत काय दुबली काय आसा थंय ना पण ना मागीर ना म्हणल्या उपरांत हां हांगा भरोशांत भावार्थांत पातयेन विश्वासपणांत कित्याक जिवंक आमकां नाका आमकां ऐका तितलेंच न्हय आमी देवाचे फटकिरे साक्षी जाता कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या कित्याक मेल्लीं जिवंत जायनान ते खरें जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हूण जालें तर्क केल्यार बाबा ना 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 म्हळ्यार रे मेल्लीं जिवंत जायनान म्हळ्यार रे जेजू जिवंत जाला कोणाक तो भावार्थ आसा कोण फळी ह्या स्त्रियां बरी ह्या शिसां बरी जेजू ती जिवंत जेजू वयर येतली कोणाक जेजू समेत तो भावार्थ ना बरोस ना पातयेन ताज्या जिवंतपणांत भागीदार जावन नाका ती सकला येतली उडा सांगलें न्ही अगर ड्रायव्हर येशू हो तो गाडी सड़क तक जाती है अगर ड्राइवर शैतान हो सो गाड़ी नरक को हाँ दूर दूर तक वापस नहीं हाँ तुझा ड्राइवर कोण तू कसं चलयता कोण तू कोणी कितें म्हणून दित व्हडलो सांगला न्ही बाबान हांवें स्तुती गायन करतना तुजो भावार्थ तुका सर्गा कांपोवन व्हरता न्ही आनी कोण आसो देखून म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजू थंय जिवन जाल्ल्या जेजू थंय जैतवन जाल्ल्या जेजू थंय मेहमान जाल्ल्या जेजू थंय सर्गा सोडून गेल्ल्या जेजू थंय महात्म्य देवाच्या बापाच्या उजव्याक उबो असलेल्या म्हजे जेजू थंय म्हणून तो भावार्थ दोन तूं जियेताय कोणी ना म्हणून दिता आसा म्हणून दिता कांय फरक पडना तांकां पडटा जावं पळय तुका पडोवंक नजो कित्याक जर मेल्लीं जिवन जायनान तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवन जावंक मेल्लीं जिवन जायना मेल्ल्यांक मरोंक सोडा पूण जेजू जिवन जाला ताका प्रगट करा मनीस जालो जेजू जिवंत जाला जिवंत जेजूक प्रगट करा आनी त्या जिवंत जेजू समेत हांव जियेतलो वडलो दावीद रान म्हळ्यार मग हें हांव खरेंच जाणा जियेतल्या देशांत हांव देवाक रूप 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 पळयतलो म्हणटा तो आमी पळयतले आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जावंक ना तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ तुमी आनीक तुमच्या पातकांतच आसा जर तर आमी आनीक जिवंतपणाचो भरवसो आमचे थंय नासतना जियेता सांत पावल म्हणटा आमी आनीक पातकांतच आसा पूण कोण जिवंतपणाचो भरवसो दवरून जियेतात ती पातकांत नात ती क्रिस्त सवे आसात क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात देखून आमी क्रिस्ताची क्रिस्त देवा असो देखून आमी देवा सवे आसा देखून तुमचो भावार्थ जिवंतपणाच्या त्या जिवितांत ह्या जिवंत जाल्ल्या जेजू थंय तितलेंच न्हय क्रिस्त थंय मरोन गेल्लीं सगळीं नाच जाल्यांत म्हूण जालें लोक चिंता जायते लोक चिंतात जायत्यांनी म्हणलें आसा मेल्ल्या उपरांत कांय ना मरून जालें सगळें जालें म्हणून न्ही साबार फुडें मेल्ल्या जालें ताचें जालें म्हणून साबार म्हणलें न्ही कोणी भितर जालें ताचें जालें म्हणून काल जालें ताचें जावं ना तुजें जालें तो जिवंतपणाचेर भरोसो ना तो गेलो तो भागीदार जालो ताचें जालें कालें साबार फुडें सांगतना उलयतना तेंच न्ही ताचें जालें आनी तुजें जालें
कोणी गेल्ल्या वेळार आसा नेक्स्ट हाज्या पयल्यान आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं विसरा नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुका आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं विसरा नाका मुखार आशे नाका संवसाराच्या ही प्रमुतीन आयल्या जालें वो संवसार शाश्वत न्ही पूण सर्गीचें जिवीत ससनाचें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां शाश्वत सदांकाळ निमानी ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्ततय आमी बरोसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सक्तां प्रास चड निर्भागीपणाची ही जिणी मात्र लेखून म्हळ्यार हांगा संवसारांत आसतना मात्र आमचो भावार्थ जेजू थंय मात्र आमी दोन जियेता जाल्यार आमी कितें सक्तां बरी आमची गत हेर सक्तां प्रास चड निर्भागीपणाची आमकां म्हळ्यार जेजू खाली संवसारांत आसता मात्र जाय म्हूण कोणी अशें चिंतून जियेता जाल्यार सक्तां प्रास तुजी म्हजी आमची जिणी निर्भागपणाची खंय म्हळ्यार सर्त कितें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पातीन जेजू थंय कित्याक संवसारांत आसूंक गियात सरकार ताजे सवय आसूंक देखून ताणें सांगलें संवसारांतून वयर वचोंक थंय रावोंक ताजे सवय जियोंक खाली म्हाका संवसारांत जियेता पर्यंत मात्र म्हाका जेजू जाय म्हूण चिंतून जियेल्यार तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत सक्तां प्रास चड निर्भागीपणाचें खाली संवसारांत आसता पर्यंत मात म्हाका जेजू जाय म्हूण चिंतू नाका हांवें सांगलें आतां हें जेजू सवय मेल्यार जेजू सवय मेल्ल्या नंतर सदां काळ जेजू सवय तें चिंता तूं दोन जियेता जाल्यार तुजें संवसारीक जिवीत कितें निर्भागीपणाचें न्ही सदांच भागीपणाचें सुभागी निमाणे पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतली म्हूण तो जामिनी जाला आनी आमकां कितें रुजवात दिल्या हांव उठलां तुमी उठताल्यात हांव जिवन जालां तुमी जिवन जातल्यात हांव सोडून गेलां तुमी सोडून येतल्यात हांव सर्गाक गेलां तुमी सर्गाक पावतल्यात हांव महिमेवंत जालां म्हज्या महिमेन तुमी भागीदार जातल्यात हांव बापा सवय आसा म्हाका तुमी वळखल्या सत मानल्या म्हजे सवय म्हज्या एकवटान जियेल्यार तुमी एक दीस म्हजे सवय बापा सवय सर्गीच्या राजांत आसतल्यात म्हणून तो आमकां सांगून तूं ताका सत मानतल्यांक तो एक जामीन जाला जामीन म्हळ्यार शुअरिटी म्हणटा आमी कितें म्हणटा शुअरिटी इंग्लिशांत जामीन जाला म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत करून तो गेला देखून ह्या सताक आमी सदांच स्विकार करया ह्या सतांच आमचें जिवीत बांदून हाडया पुनर्जिवनपणाचो भरोसो दवरून आमी सदांच भगवंतपणी पवित्रपणी जिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आणि बहिण्यानो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर्पद्वेदार देव बापा मन ततसलन जामन तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमेक आमच्या निकेपय सभेच्या आदावाक सर्वीस पौर मानून घेऊ सर्गींच्या भोमोगळ्या बापा तुझो पोत जीवन जावन तुझ्या महिमेन भागीदार जाला सर्गात सोडून गेला हे सत मानून घेवन त्याच जिवंतपणांत आमी आसच्या खातीर आमच्या भावार्थांत आमी तीर रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नव्हे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळज उभारुया आमी ते सर्वेस्पराक उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान ससनाच्या देवा सर्व खळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोन्ही जेस्तो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडून जगमचो तारक करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र रत्न्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर क्रिस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें
मोरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंत पंतान उगडा पॅक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता सर्वेश पतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी सर्वेस पोराचे नावी येतात काचे ओ सर्वे तुका जय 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 ओ सर्वे तुका जय बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेत गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोट तुमचे पासोती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारवतले तुमी म्हज्या उगडासा करात पवडतो सगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपण म्हणून आस करता हांव जिविता सोडे सोडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडान रगत सोदलेला आमकां समेज तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा अके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या बद्दल जेजू क्रिस्ता समी सोडून दामोळ खाल्या बावट तसो आमचे बावट गट कर तीर कर त्याचे कोटान आमी जय शंकर तसो उजवाडान आमी सल्ला शंकर त्याचो दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखार म्हण पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाची मे सांगा ती बगेन धर्मदुतांनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सुडुंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पदकां मुगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतल्या अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली नातार मरणांतली सर ताच्या कोटापणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कार केसे पिडेस्टेडले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तांतली सर तिच्या अपयांतली सदांच तुमकां निवार दाय करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लायन विकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आखांतांतली सदांच तुमकां वाटाय सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमाण तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता तुझी कुणान कथा मी सांगू येता ती आमच्या सर्तीने कॅस साडीन जाऊन पण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडिंग भलायकेन वकात तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमच्या भितरची म्हाका फावना पण तुझ्या कासूत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. हांवाशेता रावूंक सोमिया तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्या. हांव आशेता रावूंक सोमिया तुज्या गोपान. हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्यान. ये सोम्या ये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळसा. येसुमिया ये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजान. रावता सोम्या तुज्या सावळेंत आयकूंक तुजी उतरां. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुज्या सावळेंत आयकूंक तुजी उतरां. रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. प्रार्थुया सर्गींच्या बोमोगळा बापा तुझ्या उतरा मारी पात आज परत आमचो भरवसो तुवें वाडयलो आनी सडयलो. पुन्हा जिवंतपणांत आमी जिवन जाल्यार जेजू सवय भागीदार जातल्या म्हणलो तो भरवसो दवरून आमी जिवन आसा की दिंगस आमच्या भावार्थांत आमी हालानाशें दलानाशें थीर भावार्थांत तुका मेळोवंक आमकांच तूं तयार कर. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या देवाक त्या जेवणाक उदारपण दाखयल्या त्या धानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर येवन गेल्या होरेकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हो सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.